काय ना, काय ना. वन टू वन मिटींग specially घेता. अरे, तशें कांय ना बाबा, तशें कांयच ना. रिशफलिंगाचें? ना ना, कांय ना बाबा. I am ordinary MLA. So first time तुम्ही मिटिंगात बिफोर तुमी कसली मिटींग बाबा? हांव मुद्दम आयला बेश्टें च्या घेवपाक फिडलगोन. सर, आनी तुमी हालीं सगळ्याक सर एक एक मेडिकल कॅम्प दवरता सर, तेजेर एक तरी मातशें. हय, मेडिकल कॅम्प अत्यंत गरजेची गोश्ट आहा. जाय ती म्हाजी आईक कॅन्सर आहा म्हणून तुमकां खबर आहा. ज्या तरेचे डिजीज आनी जे आमच्या देशाचे नेतृत्व आनी आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री सांगता की प्रजेच्या दारात प्रत्येक सेवाच पसून दारा आरोग्य सेवा सोदून, त्याच उद्देशान हांव काम करता. पूण सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी दवरपाचे? सगळे 40 कॉन्स्टिट्युन्सी, खंयचे एक मनशाक न सोडटा प्रत्येक गोश्ट मेडिकलिस्टीक करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी रिस्पॉन्स कसो कितें म्हणटा लोकांचे? रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा आनी तेजे फुडें वचून आमी करतली. तुमकां मोबायल युनिट सगळें हांव सांगत आहा, प्रत्येक कॅम्पान कितें कितें आमी करूंक शकता. आनी तुमी काय कारवाई केल्ली आसा सर स्टाफांचेर जे नेग्लिजन्स म्हणजे? गरज आहा न्ही, नाल्यार कशें डिसिप्लीन उरतलें? नेतृत्व बदली बीन जावपाचें? ना रे साहेब, हांव हेल्थाचें उलयता, तुमी.